बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. स्वर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याय चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरना आनीक पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, पेस्त पिडा, त्रास, कोश्ट, कोट्यापण, अनबावार्थीपण आनी गोरीबसाण पयस केली. देखून स्वर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनीक सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातक करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनीक सगळीं तुजीं उतरां करूया. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या जो लोक आयकोन दुसऱ्यांक शेअर करता, फॉरवर्ड करता, व्हायरल करता, तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर. कोवीड पिडेंतली तांकां राखून सांबाळून दवर, तशेंच सगळीं कामां तांची तूं करून दी. आमेन. आयज जावन आहा 2 तारीख फेब्रुवाराची 2021. हांव सजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडिओ आयकलो ती पवित्र जाली म्हणून आनीक जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. जॉन 14:29. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी भावाट दवरचे खातीर आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां, आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. आतां जेजू आपल्यागेली मिनिस्ट्री चलयता आनीक आपूण आपल्यागेलो मरपाचें आपल्यागे कार्य आपूण संवसारांत कित्याक लागून येयल्लो तें तो शिसांक मोदें मोदें सांगत आहा. आनीक अकस्मात की शिसांक कांय कोण नासतना जरी तर घडोवन येयले जाल्यार शीस मोडटले, आमकां हें जेजून केन्ना सांगना आनीक शिसांक बावाट दवरपाक त्रास जातले. आतां जेजू हें सांगत येयला, जायत कडेन सांगिल्लें तेणें, 3-4 पाटपून सांगिल्लें आसतलें आपल्यागेली मरणाची कोश्टाची खबर आनीक आपूण बापा गेलो कोण आनीक हांव कोण, हांव देव, हें जायते कडेन सांगिलां. एक एक एवांजेलांतू जायत कडेन मेळटा, 4 एवांजेल आहाय ते. तर हें आमकां जेजू सांगत येयला कित्याक शिसांक आनीक हेर लोक तेदो प्रवचन जेजू तेदो येतालो तेंकां सोंपें जावपाक, उगडास येवपा तेंकां की वय जेजून आमकां म्हणलोलें आपूण तिसऱ्या दिसा जिवन जातलो, वय जेजून आमकां म्हणलोलें आपूण कोश सगळे त्रास सोंसतलो, हें सगळें जेजून सांगिलां. आनीक बापा कडेन रोजार करपाचें कितको तेंय सांगिलां. लोकांगेले आनीक आपूण येयला लोकांगेले आनी मिस्टेक जावपा शिरीपणां, कित्याक आपूण त्रास कोश्ट सगळें काडून आपल्याचें घेवन आपूण सगळ्यांक सुटका दितलो. हेका लागून सारकें सोंपेपणी जाता ते भाशेन सगळे भाशेन जेजून सारकें उगतापें उगटापें करून आमकां शिकयलां. तर तुमी हें सोडून तुमी तो तियात्र सोजमण तुका दितलो, तें कांतराचें तुका सोजमण मेळटा, हे कांतार कोणाच्या आदारान काडलां, तें सांतानच्या आदारान काडलां, कोण सायबिणीचे कुरपेन हांवें कांतार बरयलां आनीक येस कोण लोकांगे आयकोन तुमी वचनाकाय. हिंगा जेजून सगळें हें घडोवन आयल्या, घडोवन आयिल्ल्या उपरांत तुमी बावाट दवरचे खातीर घडोवन येयन 2021 वर्सां पयलीं जेजू मेलो, तरी पूण आमगे कातोलिकां गेलो बावाट ओलको आनी पोलको म्हणटाय आमी. रेतिरां गेल्या कोटे तुमकां इंग्लीश रेतिरां गेल्या म्हटले लूक वॉर्म कॅथलिक्स म्हटले, मोव मासळी तूं धरल्या मोव मोव जायत येयल्या पडपा जालें म्हणटाय आमी. उदो धरल्या लूक वॉर्म म्हणटाय, तें उदो थोंड जायत येयलां, आर मारपा जालें त्या उदका. तर सगळें आमकां हें आयकों येता कातोलिकां गेलें, कातोलिकाचो एस्ताद हुंय पावलो तो. जेजुगे बारब कातोलीक जाले ते शिसांचेर नदर मानचोया इकरा, ते हुंय आहाय आनी आमी हुंय आहाय ते. तेंगे वावर कितें आनी आमगे वावर कितें, आमगे सगळो लोकां नागोवन फामिली वयर काडपाचो आमगेलो वावर, आनी ते इकरा शिसां गेलो वावर लोकांक मदत करून जो लोक इफेर्ना वयतालो तेंकां साल्वार करून स्वर्गार व्हरपाचो. हें कार्य जण एक मनशा गेलें जिवीत संवसारांत म्हणटा तेंच हें. पयशे, गाडयो, मोटरां आनीक व्हडले बिजनसमॅन जायन कांय फायदो ना. कितें फायदो आहा? तूं संवसारांत सगळें हिंगा सोडून वयता. मागीर तुगे गोची कितें मुठ माती उडयताय तुजे काबार पुता आसतना. आतां कोरोना व्हायरस जालें हिंगा युके आनी मरोण देखून दिनाय. चोयल तुमी न्यूज चोयला आसो तुमी मन कितको जातालीं ती. एक व्हडलें होंड मारप ट्रे हेणें बुलडोजरान आनी सगळीं तितू कुडयो घालप. काशांव देखून घालना आसतना अद्यो अद्यो गांवांनी. तर तुका मूठ पळय माती देखून उडोवपा मेळना तुजेर मागीर तुगे सोयऱ्यांक वो गोच्यांक वो बायल भुरग्यांक कोरोना जायन मेल जाल्यार तुगे बॉडी देखून दिनाय. ती हुंय पडली हुंय गेली कांय खबर ना. तर हो मनशागेलो संवसारांतलो वावर हो संवसारांतलें जिवीत जावन आहा जेजूच्या भाशेन काम करून सगळे रचणेक बरें जिवीत दिवन संवसारांत बरें जिवीत दिवन फकत कश्टू काण न्ही जेजूगे खबर परगटूंक बरें जिवीत दिवन सगळ्यांक. तूं पळय जो जो तुमगेलो वावर चालू आहा तुमगे कामां आहाय ती सोडाय म्हणना तुमकां हांव. थिंगाय कामाचेर कोण त्रासां पडटा वो कोण मॅनेजराक गाडी मारता वो कोण एक गाडी मारता तेक गाडी मारता हें कॅट कोन काम कोनाय तांकां सगळें आमी सजमण दिवपा जाय जेजूगे उतराची की हें तुमी कोत्ताय तें वायट. तुमी एश कोन तुमी जियेलीं जाल्यार तुमकां आनी कांय बरें ना. ते पयशे तुमी तुमी खावपा पावपा नाय तुमगे भुरगीं आनी पिळगे सोडयाय तुमी नातरां बी पोंतरां चोंतरांक ती आनी खबर सोडयाय तुमी. जी पवित्र नाय तेणें नातरांचें पोंतरांचें सोंतरांचें आनी बोंतरांचें म्हणटा तें आनी कांय चिंतपा न्ही. ती तुमच्या परस पास्ट मोत्तली तुगे पिळगी घेतली त्यो ओ भुरगीं आहाय ती. चोय तुमगेले माय पायचे शेमा शेपायचें कसो मरण येयलें तें कोश्टांचें त्रासांचें सुण्या भाशेन मेलें आनी तेज्या पास्ट तुमी मोतली. हें आनी चुकपा ना तुमकां. जे मेरेन कातोलीक पवित्र जायनाय बरें जिवीत कोणाक ना. तर जेजू म्हणटा हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी भावार्थ दवरचे खातीर मुगेलें जिवीत हांव मुगेलें तुमचे खातीर भेटयतलो. तें घडोवन येचे पयलीं जेजून सगळें आमकां शिकोवन दवरलें हेका शिसांक आनी आमी आतां भुरगेपणार शिकताय जायत सान. पूण आमकां भावार्थ दवरनाय आमी तेजेर. मिसाक आयतरा गेलीं एशाय गेलीं ते भायर शेर्मांव आनी खबर सोडयाय तुमी. येवान कितें आसलोलें हांचे रिडींग मग कोणें विचारतालीं आमकोडे त्या दोणां आमगे शेमाय शेपाय बी आमकां खूंय खबर आहा कांय खबर ना. ब्लँक सारकी तकली चिंतल्या देखून येना कितें सांगलो तें फादरान कितें आशिल्लो तें एवांजेल आनी रिडींग आनी खंयची रिडींग आनी खबर सोडय. शेर्मांव कितें जालो तोय खबर ना. तर एसो जालो एसो आहा आमगे आजून एसो येयलो तो मुगे जिवीत भो. आतां फकत 5 म्हयने जाले हांव पवित्र जालें जाल्यार तें देवाचे कृपेनूय. जेन्ना तुका उमशीक लागता देवाची तेन्ना तूं देवा सोदूं वयता आनी मागीर तेदोणा तुका हो भावार्थ तुगेलो तुका देव तुगेल्या भावार्था उद्देशी तुका कृपेन पवित्र करता. आमी कातोलिकांगेलो भावार्थ आहा सगळे भितर आहाय आमगे तकलें वचोन आयकोन तें काळजां बसलो आहा. जरूय तर त्या आयतरा आमकां खबर नासलोली त्या आयतरा एवांजेल कितें केलो तो. पूण बायबला जेन्ना आमी आयकता आमकां उगडास येता की आपूण तें आयकलो मू. पूण खंयच्या आयतरा आयकलो तें खबर ना पूण आयकिलां जिवितांत. ही गोण्ण आयकिला तें विजमीत आयकिलां ती ओपारी आयकिला. जेजू कितको मेलो कितें जालें तें निमाण शुक्रारा आमी बरे भाशेन आयकताय चोयताय. हें सगळें आमकां खबर आहा. तरूय पूण आमगेलो भावार्थ मेलो आहा. Faith without actions is dead म्हणटाय or works without action is dead. तूं जे मेरेन तुगेलो भावार्थ उपयोगा घालना आनी तो उपयोगा घालपा जाता फकत तूं पवित्र जात्री. तूं पातकां आसतना तुगेलो भावार्थ आनी हुंचो तुगेलो देंवसार तुका चलयतात. तुगे जिवीत पवित्र आत्मो चलयना. जेन्ना तूं पवित्र जालें तुगेलें जिवीत पवित्र आत्मो चलयता. तुका कळटा बाबा ही शिकवण म्हाका कोण वॉट्सएपाचेर धाडटा ती रोंग आहा. ती आशिल्यार मुगेलें निसणटण जातलें. पवित्र आहा तेंकां पवित्र जाल्यार देखून तुका लोक धाडीत रावतलो, लोक बंद जावपाना। तुगे पळय फ्रेंड आहाय वॉट्सॅपाचे इंस्टाग्रामाचे कितें ते तुका धाडीत रावतले, तें तुमी सगळें डिलीट मारपा जाय। तें तूं आसून तो तुमी घेयलें जाल्यार एक दीस तें तें बियें आहा तें व्हडलो रूख जातलो आनी तेजी फळां मागीर वायट जातलीं। ताका लागून तुमी कोणें पळय कितें धाडटाय तें रोखडें डिलीट मारे। गुड मॉर्निंग म्हणून धाडटाय मागीर तें जायते आसता मसाला इकाचो। गुड मॉर्निंग चोय आनी ती मॅसेज डिलीट मारे, आयच नाका, ओपन करूं नाकाय, ओपन देखून करूं नाकाय, ओपन केल्यार तुका आसपा दिसतलें। गुड मॉर्निंग चोय डिलीट मारे, मागीर ताका गुड मॉर्निंग कितून देवागे कितें आहा धाडे वेर्स, ना जाल्यार मुगे हो शेअर करया पुरो आनी आनी कांय नाका गुड मॉर्निंग। जेजू बगर आनी गुड मॉर्निंग तें शिरी पडपा न्ही, तें तुका इफेर ना उडोवपाचें सगळें। 30 आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना, ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो, ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो, म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना। आतां संवसाराचो अधिकारी जेजू म्हणटा आपूण वयतरी हो देंवचार आहा तो तुमच्या मनांत चिंतन घातलो की तुमी जेजू भाशेन भोंवले, जेजू बारबो जेजू भाशेन काम केली भोंवले, आतां तोच मेलो तुमी आनी आतां कितें करतले। एश कोन्न जेजू म्हणटा हो तुमकां ताळण्यो घातलो देंवचार, तेगेल्यो ताळण्यो वो तेगेलीं चिंतनां बंद जावपाची न्हय। पूण कितें म्हणटा जेजू, म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना। जेन्ना तूं पवित्र आसता तुजे भितर पवित्र आत्मा आसता आनीक पवित्र आत्मा आहा म्हणटच जेजू येता आनीक स्वर्गीचो बाप येता, हे सगळे तुजे भितर आसताय। तेन्ना देंवचाराक म्हजे वयर कसलीच पदवी ना। The devil has no place in me and no power over me. देंवचाराक म्हजे वयर कसलीच पदवी ना। जे मेरेन तूं पवित्र जायना तूं देंवचारान बोल्लोलो आहा, तुजे भितर देंवचार आहा, इवल स्पिरिट्स आहाय आनी कितू आहाय तें चोयाय तुमी, बायबलाचेर बरयलो आहा कितू जेजून इवल स्पिरिट्स दुकरांचे सोडले वायट आत्मे। तो तुमचे भितर हे 21st century computer एजीचे लॅपटॉप आहा हातींत, मोबायल आहा हातींत, आनीक टी व्ही आहा विथ स्मार्ट टी व्ही, सगळ्याचे कितू देंवचार तुमच्या आतां कुडींत रिगलो आहाय ते तुमी मेजाय। कातोलिकांच्या भितर येरां खबर उलयना, येरां खबर सोडयाय तुमी, कातोलिकांच्या भितरूच सांगो तुमकां हांव कितुले देंवचार आहाय ते चोयाय मू। पूण जेजू म्हणटा तूं पवित्र जाल जाल्यार कसलीच पदवी ना देंवचाराक तुजेर, ना म्हूण तुका दुयेंस जावपा ना, ना म्हूण तूं एक्सिडेंटान मरपा ना, ना म्हूण तुजेर गोरीबसाण येवपा ना, ना म्हूण तुगे काम वचपा ना। हीं सगळीं कोणा जाताय चोयाय तुमी। आतां घरां पळय बसोन आहाय ते सगळे देंवचारा गेले मनीस काम वचोन, तेणी जिवीत भोव वायट केलां, ताका लागून तेंगे काम गेलीं आनीक त्रासां पडले, वेपार गेलोलो, घर काडटाले, वत दुरलें, लोन गेलो भरूंक जायना, हें सगळें देंवचारागे खबरो ह्यो, पवित्र मनशागे न्ही। कित्याक तेणी हो पळय लोक आतां होणा पडलो आहा, तेणी केन्ना हो तो जेजू भाशेन वावर केलो ना, ना म्हूण हांव तेश कोणूय केलो ना, गोडी तांकां खबर नासलो आसतली, पूण आयज हांव कोमेस कोरे हो मुगे व्हिडियो सगळें शेअर कोरे, मुगे चॅनल सगळें शेअर कोरे। तुमकां सांगिलां एक गांवां एक मनीस स्टार्टिंगा पुरो एक ओ दोन दवरया, चल एक कॉन्स्टिट्युन्सी दवरया, 40 कॉन्स्टिट्युन्सी आहाय तितून 3-4 गांव आहाय एक कॉन्स्टिट्युन्सी, चल एक गांवां एक एक दवरया, चल 4 दवरया तुमी, 40 40 40 इंटू 4 कर, 160 मनीस तर गोंया मुगे व्हिडियो आयकोन तर म्हजे भाशेन जाले जाल्यार सद्याक गाडी स्टार्ट मारपा पुरो, धुकलून पड गाडी स्टार्ट मारताय ते भाशेन दोग जावं मनीस धुकलून हें लोकांक कातोलीक लोकांक पवित्र करपाक पुरो स्टार्टिंगाक। आनीक सुबेज जापा जाप जाप करून जालें जाल्यार म्हणून बरें जालें, व्हेरी गूड। तर हें केदों जातलें जे मेरेन तूं लोकां कडेन उलोवपाचो ना ना म्हूण मुगे व्हिडियो शेअर करपाचो ना भियोन ते मेरेन आमचें गोंयचें कातोलीकपण आनी गोंयच्या कातोलीक कांयच बरें भोगपाचें नाय। मागीर फेस्तांक लोक बंद सारको ओतोता सांतांक मागों वयताय म्हणटाय तुमी। जरी तर तुमी पवित्र आसलो जाल्यार हें तुमचेर कांय येवपा नासलोलें। तूं वेळ तुमगेलो ओगडायन सांतां बोले धांवताय वेलांकणी धांवताय तूं लिवेर सांगता तुगे लीव थिंगा काबा जाता हो सगलो वेळ होगडायन तुमी हें सगळें तुमगे पयशांचो इदुवास आनी हें देंवसाराचें काम केलोले सुवातेर तुमी कोणूय एक 4-5 जाणां देखून तूं लिवेर येयलो पळय केसलो आदार करून दुयेंतीक बरी करून तांकां शिकयन तर एक 4-5 मनशां तूं एक 2 म्हयने तरी हें केलोलें जाल्यार तीं 5 मनशां मागीर कितें करपा ती चोयाय तुमी। दुसरी पाट तूं ह्या दिसा येता म्हणल्यार तुमगे आख्खो गांव पवित्र जायना आसपाचो। पूण तुमी रेसू मारपा उरलें कोण वेलांकणी धांवता आतां पयस चड जालें मागीर टुरा घेवन वयतालो फामिलीक खूंय इज्रायलाक आनी खूंय लुड्स हिंग हिंग पडे कातोलीक आहाय गोंयकारां युकेकू तीं लुड्सां वयताय आनी खूंय खूंय वयताय आनी सगळें देंवसरा गेलें। एक तरी तुमी बरी तरी कार्य केलोलें कोणा तर तुमी बाबा शिकयलोलो तुमी दुयेंत आहा हेंचो एशें कोन्न तुगे दुयेंस बरें जाता आनी तितू बरी कोन्न तर तुमी तांकां दिल्ली जाल्यार आयज गोंय जावपाक कितें चोयाय। चलाय आतां पूण भायर सोराय पुरो तुमी वोट मारून एक दीस म्हणल्यार सगळी भायर सोदताय वयताय वोट मारूंक कोणागे मिटींग आहा म्हणल्यार सगळी गेली मिटिंगेत हें कोण कोतलो हें जेजू गेलें लोकां शिकोण पेकोण दिवपाक कोण कोतलो वोट मान तुमकां मेळटा कितें तूं वोट मानय जाल्यार ते निवडून येतलेय तूं मिटिंगे वचना जाल्यार ते येवपा खातीर येतलेय पूण हें कोतो कोणी दुयेंत कितको बरी जातली हें कोर आतां पुरो तुमी केलें तें पुरो ह्यो मोर्चा काडपाचें हें नाका तें नाका आनी कॅन्डल लायट आनी केसो लायट म्हूण तुमी सो फाटीं लागलें देंवसार तुमकां गुंडायता सुता बुडोवन कॅथलिकांचें काम न्ही हें कॅथलिकांचें काम दुसऱ्या पवित्र करपाचें आमकां कोळस नाका आमकां हें नाका म्हणटा तें कॅथलिकांचें काम न्ही हें देंवसराचें काम। आमी आमगेलें काम फकत लोकांक बरें करपाचें पवित्र करपाचें जांकां दुयेंसां आहाय आडकुळ्यो आहाय कोश्ट आहाय त्रास आहाय तितूली ती पवित्र जाली म्हणटा भायर सोदली हें काम आमगेलें। पूण कॅथलीक खंय वयताय मोर्चा मुखार गाडी आडायताय रस्ते बंद करताय आनी कितें गोवा बांद म्हणटाय आनी कितें बांद म्हणटाय कितें करूंक जेजू हिंगा पाटी घडूं आनी पाटी मोडूं आनी ही पाटी हाडूं येयल्लो जेजू हेका पळय सांडल्याय तेंका सोदूं म्हूण जेजू येयल्लो I am come to save the lost आनी सांडल्याय तें हाडलें आनी तुमी तेंका बरें कोतो मग तुमी धांवताय तुगे पाटी बरी कोतो मग जेजून बरें कोन्न दाखयलां तेंच कोरय म्हळ्यार तें कोण कोना कातोलिकां तुमी हे मोर्चा हाडल्या ते मोर्चा हाडल्या हे लिडर हाडल्या ते लिडर हाडल्या धांवताय जेजून कोर म्हणटा कोण ते लिडर कोर म्हणटाय तें कोताय तुमी आज हिंग मोर्चा काड्या हाल थिंग मोर्चा काड्या हिंगाच पेटोवया हाल थिंगाच पेटोवया तें करून धांवताय जेजून कोर म्हणटा कोताय केलां एक पूण केलां कोणें गोंयकारान केलां म्हजे भाशेन कोण येयल्याय त्यो मोर्चाय काड्या म्हूण सांगो येताय तुमकां कातोलीक कोण येयल्याय जेजूगे काम कोरया रे चोलाय सगळे भायर सोरया कोण येयला देंवसरान काबा केले गोंयच्या कातोलिकां आतां पूण उठाय देंवसरा धाडाय आतां पुरो आमकां देंवसार आमगे कातोलिकाच्या जिवितांत आनी आमगेल्या घरांत घोराब्यान नाका कातोलिकां गेल्या गोंया खबर सोडया तुमी गोंयची मांदी झोक तुगेलो पयलो आत्म सांबाळ गोंय घेवन कितें कोतो तूं गोंय तुका स्वर्गार वतलें स्वर्गार वचपाचो तुगेलो आत्मो ना जाल्यार इफेर्न काबार हें गोंय सांबाळूंक भोंवया, गोंयची माय बाय सांबाळूंक भोंवया, तेका लागून आमी तियात्रिस्तां वयर काडया, कांतोरिस्तां वयर काडया, कितें करूंक? हें सगळें इफेर्न व्हरपा तुमकां. हें सांबाळ माय भास सांबाळूंक वा गोंयची भुमी सांबाळूंक वा गोंयची परंपरा सांबाळूंक, गोंयची परिस्थिती, गोंयची परंपरा म्हणजे देंवसरा गेलीत. परंपरेन तूं गोंयचें पवित्र जावपाक कितें आहा म्हाका दाखय. कातोलिका पळय परंपरा आहा मुगेली, हांवें माय पायगे चोयली, शेमाय पायगे चोयली, कांय ना पवित्र जावपाक, तूं सगळें देंवसरा गेलें. तर हे गोंयच्या पासत तुमी कांय उलयना काय? गोंयच्या पासत कोण पळय उलयता तो देंवसार, तेजे भितर सगळ्यां भितर देंवसार आहाय गोंयकारांच्या. तुमी तर हें सोडून तर तुमी पवित्र जायनाय, तुमचें सगळ्यांचें निसणटोन. हें गोंया ही माती हिंगा उत्तली, गोंय म्हळ्यार कितें माती. तुमकां ते व्हड चडून सांगताय गोंयची माती सांबाळ्या, आमच्या भुरग्यांक सांबाळ्या. भुरग्यांक सांबाळून कितें करूंक? तुमगे तुमकां सांगिल्लें भुरगीं तुमच्या पास्ट मोतलीं, पिशां सुण्या भाशेन मोतलीं तुमगे भुरगीं. आनी भुरग्यांक सांबाळून हें गोंय कितें माती कितें कोताय तुमी? चलाय आयज सांग सगळे भायर सर मोर्चा पळय धांवताय, मिनिस्टरांगे मिटिंगे पळय धांवताय, वोट मारूंक पळय धांवताय भायर सर न्हू, लायन उबो रावताय. ते भाशेन सगळे या लायन वचोन सगळे भोंवया सगळे गांवां आख्याय. कोण बरो ना चोया कितें आहाय, कोण बरो ना हाडय वसाय घरांक सगळ्यांक गेल्या. मोटरसायकल स्टार्ट मारून वसाय, मोटर स्टार्ट मारून वसाय, सगळें ओपन जालात गोंयां. हे मोर्चा धांवताय, हिंगा धांवताय, चाये धांवताय, हें काम करून धांवया आमी. उठाय आतां पुरो, सगळें सोडय येयल तें आतां भोगताय तुमी. हेंचो देंवसरान दिलें तें काम गेलें, तारुट्यां गेलें, गल्फा काम गेलें, युके लोक देखून काम ना सोडून गोंय गेलो आहा. पुरो केलें तें सोडय. आयज हांव पवित्र जाय, 5-10 मिनटां भितर तुमी पवित्र जाताय आयज. मुगे डिस्क्रिप्शनान चोयाय. आनीक हो हुस्को घेवन आमी भायर सोरे धांवया, सगळे गांवां धांवया, वाड्यार धांवया. वाड्यावयले भुरगे भायर सोरे, जाणटे भायर सोरे, नेणटे भायर सोरे. ही कोण तुमी इगोजी पळय झोमी कोंदुले केसोले कपल्स फॉर क्रायस्ट आनी यूथ, हे कितें करपाचें? मिठां मारपाचें. हे झोम्यांतल्यान कितें बरें येयलां? हे लिडर तुमकां हिंगा आडायन दवरताय. आमी लिडर पुरो, आमी मिटींग करता ते दुसरो तुमी येवपाचें जालें आनी ना मरपाचें मागीर दुयेंसांनी. हो हिसाब ते मिटिंगेचो. सगळीं भायर सोराय, जाण एकलो भायर सोराय. ते लिडरां मान ती झोक, ते तर येयनाय लिडर कोण हेजे संस्थेचे, कोण couples for Christ or youth leader आनी यूथ ग्रुप आहाय ते पळय येयनाय. आसूं, तुमी भायर सोराय. ही लिडरशीप घेवन कितें करूं? हे झोमी घेवन कितें करूंक? सगळे इफेर ना लोक. हे झोमी आहाय तितलोय जो लोक तर पवित्र जायना, दुसऱ्यांगेल्या घरां कडेन दुसऱ्यांगेलो हुस्को घेवन सगल्यांक वायट पळय कितें आहा तें सगळें काबार करुया आमी गांवां. पयलीं आमगे घरां एकलो मनीस पवित्र जाय, एकलो एक एक घरां. हें आमगे आयकत तें सगळें धाडे वाड्यार. कोण जोम्या लिडरां पावता तेंका धाडे, जोम्या लिडरांक तुमकां नंबर आहा तेंका धाडे, एक एक वाड्यार सगळें पावं दी. हे लिडर घेताय जा चोया पयलो तोकोच. एक आड्यार एक लिडर म्हूण आहा, एक आनी कोण एसिस्टंट लिडर आहा, आनी कोण तेगे आनी कोण हे आहाय तेंका सपोर्ट करपाचें. आनी तेजे भायर मागीर आख्खे आख्खो आडो एक दिसान आमच्या आख्खें एक वाड पवित्र करपा. हितू कनेक्शन आहा आतां वाड्यांनी, सगल्यांक नंबर आहाय, घरांतू नंबर आहा, ना वॉट्सएप आहा, सगळ्यांक कॉन्टेक्ट आहा. मुगे हें प्रिचींग सगळ्यांक हें पळय शिकोवण आहा सगळ्यांक एक मिनटीन धाडपा आतां टाटाच करून. आनी ती वाचून पळोवन एक दिसा भितर मनीस मेकळो घराबो, एक मनीस. पूण ज्या मनशाक जेजूची उमशीक आहा, जेजूचो पळय मोग करपाचें तेज्या काळजांत एक तर कोणसो आहा की हांव जेजूचो मोग करतलो, म्हाका तेणें रुचिला, तर एश कोन तर मनशाच्या काळजांत पळय उमेद आहा, घरांतूय एक मेंबर आसतलीच गॅरंटेड 100%. कितलो वायट तो घराब जावं, एक मनशा तरी ही उमशीक देवागेली वळख घेवपाची, देवाचो मोग करपाची काळजां हुंय तरी कोणशी आसतली एक मनशाच्या. एक मनीस पयलो पवित्र जाल्यार पुरो, मागीर आख्खोच घराबो पवित्र जातलोच. हांव जाणा जो मनीस रेतीर वयता जिवीत भर रेतीर माडून काबा केली, पूण तेगेली भुरगीं आनी तेंका रेतीर वयता तेंका पडना. हाशा भुरगीं आनी रेतीर वयताय माय पाय तेगेली, तेंका भुरगीं आनी माय पायचे मदें बरें पडना, एकामेकाक उलयनाय. तेंकां तेंगे वचप ना काजार जाल्या भुरग्यांगे येसो तीं रेतिरां येसो कातोलीक फोणें कातोलीक खबर सांगो तुमकां हांव बायल मनशांक खबर हाडिना गोंयकार कातोलिकांची सगल्यांनी घराबे वाट लायल्या घराब्यांची कातोलिकांनी गोंयच्या कित्याक कोण पवित्र ना म्हजे वयर कसलीच पदवी ना जरी तर तुमी पवित्र आसली हें तुमगेले घराची दुस्पोट ही तुमगेले भुरग्यां दुयेंसां ऑपरेशनां आनीक एलर्जी ही घरांत आसपाची नासलोली कित्याक हें सगळें देंवसरा कडच्यान येता तूं दुसरें आपूण दुयेंत आपल्या पासत मागाय म्हळ्यार तूं कितें सांगता हांव एक देंवचार म्हाका मागण्यान दवराय म्हणू म्हणटा तूं कितें सांगता लोकांक हांव एक देंवचार म्हज्या भितर देंवचार आहाय कित्याक तूं सांगता आपल्याक मागण्यान दवराय आपूण बरो ना हें दुयेंस आसा म्हणटा कोण दुयेंस कोण दी तुका देंवचार देंवचारागे तूं वस्त कोता कारणां कोता तें देंव दुयेंस तुका येयलें म्हणटच तुजे भितर देंवचार आहा तूं एक देंवचार जालो पवित्र आत्मा भितर येयल्यार तूं देवा भाशेन जालो देव जालो जेजू जालो क्रिस्तांव जेजू हांव ना जाल्यार तूं देंवचार हांव हांव एक देंवचार तूं तो रेतिरां वयता ऑर कावन्सिलिंगा वयता हांव एक देंवचार हो तुगेलो कोट मोटराचेर तूं प्रेज the Lord म्हूण मारताय तें काडे आनी हांव एक देंवचार म्हूण मारय स्टिकर हाडल्यान तूं पवित्र जात्री मागीर मारे प्रेज the Lord क्रिस्तांव म्हूण मारे हाडल्यान क्रिस्तांव मारे सोले सोले सोडाय प्रेज the Lord बी सोडाय क्रिस्तांव म्हूण मारे ना क्रिस्तांव तर तूं पवित्र तो न्ही जाल्यार देंवचार हांव म्हूण मारे हांव देंवचार म्हूण मारे स्टिकर मडगांव कोताय स्टिकर नंबर प्लेट बी घाताय ते कोताय तेंका कोण घे पणजे म्हापशें सगळ्याक कोताय नंबर प्लेट पड कोताय ते तुका जाय ती वर्डींग कोण दिताय देंवचार हांव म्हूण बरोयाय कित्याक तूं कडेन कांय जायना देंवचारान तूं काबार केला मान मान जेजू म्हणटा म्हजे वयर जो मनीस पवित्र आहा ताका कसलीच पदवी ना म्हजे वयर म्हळ्यार कितें जेजूचे वयर म्हळ्यार जेजूचेर जेजूचेर आड देवाचेर आड पवित्र आत्म्याचेर आड देंवचार कांय करपाक शकना जेजू म्हणटा मनशाक दुयेंस देंवचार दिवपाक शकना देव दिवपा देंवचार फकत दुयेंस दिता मनशाक जो मनीस पवित्र आहा ताका देंवचार दुयेंस दिवपाक शकना म्हजे वयर तर तुगेले जिवितांत वायट येयलां तुमी म्हणटा म्हज्या भुरग्याक काम ना गो कित्याक तुमी पातकां आहाय माय पाय आनी तुमी सांगता आपल्यागे भुरग्याक काम ना चेडवा काम ना चेड्या काम ना तो बोटीर सां येयलो तेका जायना वचपाचें तुमी देंवचार आहा देंवचार हांव देंवचार म्हूण सांगाय हें सांगनाकाय त्या दोणा तुमगेली गोडी ट्यूबलायट पेटोत की बाबा म्हाका हे देंवचारा सोडून म्हाका पवित्र जावपाची गरज आहात ना जाल्यार म्हगेल्या भुरग्यांक ना म्हणून म्हाका कांयच बरें मेळपाचें ना ना म्हणून नातरांकूय कांयच बरें मेळपाचें ना हें देंवचाराचें जिवीत सोड्याय देंवचार हांव आहा तो सोडून क्रिस्त हांव जावाय जेजू हांव जाय तूं जेजू भाशेन जावाय जेजू म्हणून भोंवाय सगल्याक क्रिस्त हांव म्हणून भोंवाय देंवचार हांव भोंवनाकाय हिंगा बंद करूया फाल्यां कंटिन्यू करचें. Thank you Holy Spirit. आमेन. आतां रोजार करूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनी तिचे फामिलीक, कॉलेत आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताजे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादाद वाज आनी तिचे फामिलीक, मोर्याण आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनीक ताजे फामिलीक क्रिस आनीक ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर। सगल्यांची दुयेंसां तूं बरीं कर, अल्सराचें दुयेंस, बिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, high blood pressure, low blood pressure, diabetic cholesterol, kidney failure, pancreas failure, dialysis, तकलेन सुडलें ती, आवट जालें ती, पिश जालें ती, मेंटल जालें ती, तकली भेरेल ती, तकली आजोल ती, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर। तशेंच जे लोक काम करतात तांचे कामाचेर आशिर्वाद घाल, तांचें काम वाडय चडय, पोस्ट वाडय, पगार वाडय। तशेंच जी मेंबरां घरांतलीं नवें काम सोदतात तांकां जायत्या पगाराचें व्हडले कंपनींत काम फावो कर। तशेंच जे बेकार बसून आसात कोवीड पिडेक लागून तांकांय काम वाडोवन, पोस्ट वाडोवन, पगार वाडोवन तांकांय परतून कामाचेर चडय। सगळ्यांची चिंतना शांती पावय आनी हीं सगळीं अजापां आनी मिलाग्रो तांच्या जिवितांत पळोवन तांकां पवित्र जावपाक तूं तुजी कृपा फावो कर। ही सगळीं मागणी तुका करता स्वर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याची थोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन।